बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगलिस्टनो तुमकां सुमेस्तां. कर्मेलीत याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 8 तारीख प्राचीत काळाच्या 5व्या हप्त्याचो शुक्रार. या एप्रिलच्या 8 तारखेर आम्ही सा जुली बिलियाट एक धार्मिक हिसो उडास आम्ही काढटा. सा जुली जुलैच्या 12 तारखेर 1751 इसवेंत फ्रान्सांत जल्मता. तिच्या आवय बापायक 7 जणां भुरगीं आणि त्यापैकी 6वी सांजुली. भुरगीं ल्हान असताना जायतो खेळ खेळटात. टिचर जावचे, डॉक्टर जावचे, पाद्रपान मीस भेटयले बरी मीस भेटोवचे, काजराचो खेळ, असे जायते खेळ खेळटात भुरगीं. तुमकां उडास आसतलो. तशेंच सांजुली ल्हान असताना इस्कॉलाचो खेळ खेळटाले आणि प्रत्येक जाऊन एक टीचर जाऊन तिने खेळचे आसले. आणि तिचो फेवरेट सब्जेक्ट तिका काळजाक लक्षिलो विषय म्हणल्यार धर्म, क्रिस्तांव धर्म. आणि याच एका कुशेक लागून ती इगर्जेंत दोतोन शिकयताली. 2 वर्सां प्रायर तिच्या बापायक कोणेंगी कुळो मारलो. सांजुलीक तेदळा 2 वर्सां या संदर्भार तिच्या बापायक कोणेंगी गुळो मारलो. आणि हातून आघात जाल्ली सांजुली पॅरलिसीस जाता तिका. ते शॉक आयकून तिका कुडींत बोळच ना जाता. आर मारले बरी जाता. आणि अशे बेटर तावन उठोवंक जायनातल्या वेळार ती थंय तावनूच दोतोनेची लिसावां शिकयताली आपणा लागीं आयिल्ल्या भुरग्यांक. आणि तिचे पवित्रपण इतले वाडले की जायतो लोक तिचे सरशी आयलो मार्गदर्शन घेवचे खातीर, आपणाचे समस्या घेवन ताका उजवाड मेळचे खातीर. आणि तसल्यांक ती थंय तावनूच मार्गदर्शन दिताली. या संदर्भार तिका एका मिशनरी याजकाचो संपर्क जाता. आणि ताणे जेजूच्या पवित्र काळजाचे नोवेन मागोंक तिका सांगले. आणि त्याप्रमाणे ती नोवेन करता. आणि आजाप म्हणले बरी तिच्या कुडींत बोळ येता आणि ती सोलोंक लागता. आणि असे ती द कॉंग्रिगेशन ऑफ द सिस्टर्स ऑफ नोत्रदाम, द कॉंग्रिगेशन ऑफ द सिस्टर्स ऑफ नोत्रदाम हो एक मेळ सिस्टरांचो ती घडता. आणि तांचे प्रमुख मिसांव जावन आसा शिकाप, तांतले तांतू क्रिस्ती शिकाप. आणि असे अखरेक 4 वर्सां प्रायर म्हणजे एप्रिलच्या 8 तारखेर 1816 वर्सा ती बेल्जियमांत अंतरता. सांजुली बिलियाट आमापासून विनंती कर. तर आता देवाचे उतर ऐकूंक आमची काळजामना आयती करया. जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांतले वसप अध्याय 20 ओळी 10-13 पर्यंत. जायते जण असे पुसपुसतात ते म्हाका आयकता. सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुण्यावकार करा, ताका गुण्यावकार करया. सगळे म्हजे लक्षले इश्ट हांव केदना आदलोन पडतां गाय म्हणून
पळोवंक आयत्ते रावल्यात. ते म्हणटात, घडये तो बुलोवन पासान पडटलो, आमी ताचेर जैत व्हरतले हांव आनी ताचें परीकपण घेतले हांव. पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेश्वर म्हजे सवे आसा, देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडतले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात. ते लजेन भरतले, कित्याक ते सुपळ जावचे नात. तांची सस्नीक लज केदीनसो विसरून वेची ना. दळबारांच्या सर्वेस्परा, तूं नितीवंताची तपासणी करताय, काळ जमाना तूं परकिताय, तूं तांचे कडचो घेतलोय ते परीकपण म्हाका पळोवंक दी. कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला. सर्वेस्पराक गायन करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा, कित्याक ताणें दुबल्यांचो अत्मो नश्ट्यांच्या हातांतलो निवारला. देवाचें उतर हें देवसो उडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकूंच्या भावनांनी भयणीनो, आज आमी जेरेमीच्या पुस्तकांतले वासप आयकले. जेरेमिया थंय एक रितीचो आत्मविश्वास, तो कश्टांत आसा. सगळ्यांनी ताचे वैरी ताका वेडो घालूंक पळयतात, ताचे दुस्मण ताका दुस्पटोवंक पळयतात. जिवीत सुलाबायचे न्ही, ताका गुन्यांवकार करूंक पळयतात, लजेक घालूंक पळयतात, ताच्या तांच्या पासांत ताका सिरकोवंक पळयतात म्हणून तो सांगता. तरी एका रितीचो आत्मविश्वास भरोसो ह्या प्रभात येते आमी पळयता. तो भरोसो ते आशा किरण आनी तो आत्मविश्वास खंयतान येता, येता सर्वेस्परतावन. तो म्हणटा, सर्वेस्पर एका विरा सारको म्हजे सगळें आसा, देखून हांव आदलोन पडना, देखून हांव लजेक पडना. पूण तांची लज सस्नाची लज केदीच ते विसरोवचे नात. जिवितांत हरियेकल्याक सलोनी कश्ट दगदोनी पंत आव्हान येता, हे प्रावादियाक मात्र न्ही, सद्या मनशाक येता. आमच्या सलत्या जिवितांत जायते कश्ट आमकां मारतात विविध कारणां खातीर. प्रावाद्याक कश्ट देवाचें उतर तो परगटतना ताका येवचे अडखळी जावन आसा. पूण आमच्या कुटुंबांत जायतीं सवालां आमकां आमच्या जिवितांत मुखार वेताना, कुर्रीस आमच्या खांद्यार भर घालतना जिवीत खाळ्या मड्यांनी गुटलायतना उजवाड दिसना, काळोकूच बोवार घालता. पूण जायते वटी आमचो आत्मविश्वास असल्या सन्निवेशांनी उणो जावन जिवितांत जायत्यांनी फळाफळ घेवची आसा वा आनी कितें शॉर्टकट्स आसल्यार तीं सोदचीं आसात आनी तोयड्यांनी आपले जिवीत कैद करचें आसा. पूण एका प्रावाद्याक भरवसो येता, आत्मविश्वास येता देवातान. ताची तसो एक बवार्थ देव म्हजे सांगात आसा म्हणलो, इतलोच देव म्हजे संगी आसा. आयच्या दिसाच्या वांजेलांत जेजूक पात्रांवक परिजेव आनी जुदेव आतांत पातर घेताना ताणें
सांगल्ले हांव बापा थंय आनी बाप म्हजे थंय, बापाची कामां हांव करतां, खंयच्या त्या कामाक तुमी म्हाका पत्रायतात म्हणून. परतुनी जेजूचो एक आत्मविश्वास, बाप म्हजे सवें आसा, हांव बापा थंय आसा. देयू वो आमचो भावार्थ एक आयडिया न्ही, इट इज नॉट आयडियोलॉजी, एक कॉन्सेप्ट न्ही, बघार एक अनुभव गो जिवितांत. कितेंय जायत म्हज्या जिवितांत, सगट्यांनी हात सोडल्यारी वो संवसारांत सगळीं दारां दांपल्यारी एक दार उक्तें आसा, एक हात म्हज्या संगता आसा, तो जावन आसा देव म्हणलो एक भरोसो आनी एक अनुभव गो. आनी जायत्या क्रिस्ती लोकांक कश्टांत दुखांत दगदन्यंत असलो अनुभव जाला, आनी ह्या अनुभवा मरिफात तांणी जिवीत जे पंथावान स्विकार केल्यात आनी जिवीत तांचे फुडें तांणी सरलां. वो अनुभव आमकां येता आमच्या भावार्थ मरिफात, देवाचे उत्तर मरिफात. आमचे भक्तीपण केवल सेंटिमेंटाळ वा बाह्य जाल्यार त्या भक्तीपणांत आंतरीक धैर्य आनी अनुभव लपचो ना. केवल बैल्यान सदांय मिसाक येता, नवेनाक येता, मागणें करता, अशें सगळें हांव करतां, पूण नीज जिविताचें पंथावन कश्ट येताना कितें करचें म्हणलें म्हाका समजना. कित्याक म्हजें देवस्पण, म्हजो भावार्थ म्हज्या काळजा भितर रिगोवना, तो भायल्यानूच रावला. दर्यांत व्हडले व्हडले फातर वा कडप आसतात आनी दर्याच्या उदक ह्या कडपा भोंवती रेवट घालून आसता आनी व्हडली व्हडली लारां येवन ह्या कडपाक मारतात. पूण तें कडप कडप फुटोन आमी पळयलें तर कडपा भितर कसलीच जिवसाण ना, उदकाचे कसलोच शेळ ना. कित्याक कडप उदकाचे उदकाचो ती जिवसाण भितर येवंक सोडना. कसली लारां येवन मारल्यारय भितर तो सुकत आसता, कडप कडपत जावन आसता पात्रां बरीच. खंयचेंय उदक आनी शेळ ताचे भितर आसना, कित्याक ती ओंड काडना. थोडे पटी आमच्या जिवितांत जायते मागणें, देवस्पण आनी सगळ्यांत आमी बुडोवन वसूंक पुरो, पूण तें सगळें भायल्यान रावंक पुरो. भितर आंतरीक जिविताच्या अनुभवाक कितेंच येनासतना येवंक पुरो. अशें आमची तपस्वनी, आमची कश्ट येताना आमच्या भावार्थाची एक परिक्षा जाता. आनी जेरेमिया प्रवादी आयच्या वाचपांत ताच्या कश्टा सांगता देव आसा म्हणून तो बरो आसता, आनी कश्टी तो चिंता देव नितिवंताची तपासणी करता, काळजा मना तो फरकिता म्हणून. नितिवंत मनशाची तपासणी देव करता, ताचो भावार्थ घट करूंक तो असले लिसांवा मरिफात तो तांकां तांचो भावार्थ घट करता आनी तांची काळजां मना परकिता. जावं खरो पात्रियार्क जिओब प्रावादी जेजूस कश्टा दगदणे विणे तांचे जिवीत रितें, कश्ट आनी दगदणींच तांच्या जिविताक अर्थ दितात. तशेंच आमच्या जिवितांत आमचे ल्हान ल्हान खुरीस मोगान स्विकार करया.
भावार्थान देवाचेर पात्येव्या सगळे सोम्याक समर्पिया बारामसो सोम्यात इंगल्या खंडीत तो आमकां सगळी सोस्काय आनी भरवोसो कश्टांत प्रेरण आनी घटाय लाभयतलो आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक म्हज्या अकंतच्या वेळा सर्वेस्पोराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पोराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्पोरा, तुंस म्हजें बोड. सर्वेस्पोरस म्हजें कडप, म्हजें बुरूस आनी म्हजो सुडवंदार. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पोराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजो देवस हांवें आसलो सुदनवेचें कडप, तोस म्हजें डाल, म्हज्या स्वरक्षणाचें शिंग आनी म्हजें भद्रतेचें कोटे. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पोराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. भिरांकूळ लारां म्हजे वयल्यान पाशार जालीं. उदकांतल्या आपायाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो. गुंडायेचे सुळयेंत ताणी म्हाका पिचार केलो. मरणाच्या पासांत हांव संपडलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पोराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पोराक हांवें उलो मारलो. कुमकेक ये म्हणून म्हज्या देवा लागीं हांवें हाक मारली. आपल्या मंदिरांत हांव म्हजो ताळो ताणें आयकलो. म्हजी बोब वचून ताच्या कानांक पडली. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पोराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाखणटाव. अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्ळ्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासूत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये अंकवारीचे अंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता,
स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भगवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मुरिये पुरपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भगवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मुरिये पुरपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भगवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीस आता आणि सदा सर्वदा आमेन। कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा पासोत विनती कर अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरिये कार्मेल राणीये आमची आवई तू जाऊन असता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता। वडा पातयेणेन तुझी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासता। ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या। अशे आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता। तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो आणि तुमचे संरक्षण करो। तुमचे भितर तो रावो आणि तुमकां सांबाळो। तुमच्या मुखल्यान तो रावो आणि तुमकां वाट बरो। तुमच्या पाटल्यान तो रावो आणि तुमकां राखो। तुमचे वयर तो रावो आणि तुमकां आशीर्वाद देव। जो बापा आणि पवित्रत्मे सोवें जियेता आणि रास करता सस्नच्या सस्नाक आमेन। बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। भाऊ आणि बहिणीनो एक विषय तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेता। खंड जावन आमकां याजकांची गरज आसा नेगी आणि हे याजक आमच्याच कुटुंबातून आयले जाल्यार कितले बरे। म्हजो भाऊ पाद्र्यापू म्हजो पूत पाद्र्यापू म्हजो बापू पाद्र्यापू म्हजो माम पाद्र्यापू सांगूंक कितलो अभिमान भोगता नेगी। त्या देखून आमी बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेल गुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर एक देव पोवण्याचे शिबीर मांडून हाडला। केदाळा ते एप्रिलच्या 12 तारखेर सांजेर 4 वरार ते सुरवता आणि एप्रिलच्या 13 तारखेर 5 वरार सोंपता। हाका कोण हे येत 8वी 9वी आणि 10वी शिकतेल्या चेरक्या भुरग्यांनी हांगासर आयिल्ल्यांच ताणी सेमिनरीक सर्वतात म्हणून अर्थ न्ही बघा रे आमच्या जिविता विशयंत तांकां एक झळक मेळटा। त्या देखून तुम्ही वडिलांनी तुमच्या भुरग्यांक या शिबिरात धाडूंक हांव आम्ही कर्मेलीत मोगाचे आपोवणे दिता। आणि जे कोण येतात तुम्ही फादर रायन पिंटो हाका संपर्क करचो। त्याचे नंबर असा नोट करा 7022817163। परत्यान सांगता 7022817163। तुम्ही या नंबराक संपर्क करणं तुमची नावं देऊची। आणि आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काढतो। प्रत्येक जाऊन सिस्टर फेर्निटा
गोइंची कर्मेलित बितरली माद्रे फादर जोकिम फर्नांडिस मंगल ज्योति मंगलूर दौनो एवलिन पिंटो बदलापुर मुंबई दौनो आइरिन मिरांदा मीरा रोड मुंबई दौन रिचर्ड ओलिवेरा विजयनगर बेंगलूर दौनो विल्मा सिक्वेरा दुबई दौन जन्म दिवस संभ्रमचा तुमका हैप्पी बर्थडे मुंता देवचे आशीर्वाद तुमचेर हाँ मागता त्या संगता देवदीन ग्रेसी लुईस अंधेरी मुंबई दौन हिसो आज जन्म सोडास काटाऊ तिका सर्वीस पोर देव सस्निक विषय फॉलो करू त्या संगता देवदीन फेलिक्स पिंटो वळाल उपिनंगडी दौन देवदीन बैप्टिस्ट कोलासो होस्पेट मुडबिद्री दौन देवदीन जॉर्ज सेरावो मडिंत्यार मुंगलूर दौन देवदीन फादर जोसेफ अने डॉक्टर सोसम्मा जोसेफ केरळ दौन अने देवदीन मार्गरेट टावरो कटील मुंगलूर दौन हंका सर्वीस पोर देव सस्निक विषय फवो करून दी म्हणून आमचे मागणे जाऊन असा भोवन निबडिनो तुमच्या मधल्या थोड्यांनी तुमची खाणीक म्हणजे या करिझमसो सॅक्रिफीस आमकां धाडून दिला प्रतीक जावन दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आनी मागीर तांतून उरले जाल्यार एक घर बांदून दिवच्या योजना खातीर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हेर कोणाक ह्या आमच्या बऱ्या कामांत मेतेर जावंक जाय तुमचो त्याग सॅक्रिफीस जे कितें तुमी उरयला ह्या करिझमांत धाडूंक जाय तुमी म्हाका संपर्क करचे हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229 देव बरें